शुक्रार 3 जुलय 2026. मुखेल वळ. दारां बंद आसतना जेजू भितर आयलो. जुवांव ओवेसवर 20 वळ 26. नियाळाक आधार. सांत थॉमास आमचे सारको दुबावपी मनीस तो. भाग्यवंत थॉमास म्हूण ताची वळख आमकां मेळटा. AD 50 वर्सांत भारताच्या केरला भागांत जायतो धर्म परगोटणेचो वावर करता. भाग्यवंत थॉमास आमच्या भारताच्या जायत्या लोकांक भावार्थ वांट्टा आनी लोक उमेदीन क्रिस्ती धर्म आपणायतात. दारां बंद आसतना पयले पावट जेजू शिसांक भेटूंक आयलो तेन्ना थॉमास तांचे मदें नासलो आनी शिसांचे गोवा एक दुबावलो. जेजू ताका भेट्टा आनी म्हणटा, ह्या फुडें भावार्थ नासलेलो जावं नाका, पूण भावार्थ धर. पयल्या वाचपांत कोर्नेल पेद्रूच्या पांयां पडटा, पूण पेद्रू ताका आपुणूय एक मनीस म्हूण उठायता. जुदेव मनशान एका विदेशाक एकवटप त्या काळार कितलें विटेचें आसतना देखून पेद्रू खंयच्याच मनशाक अपवित्र आनी मेळो म्हणचो न्हय म्हूण परगोट करता. जेजू आमच्यो जाती काती भेदभाव पळयना. आमी कितलीं आमचीं काळजां धारून करूं, दारां बंद करून रावूं, जेजू आमच्या सांगाता सदांच आसा आनी आसतलो हें सत. आयज सांत थॉमासाचे परबे दिसा आमी अणभवूंक वावरुया. म्हजो थाराव. जाती कातीचो अंतर धरिनासतना जिवंत जेजूक परगोटून आनी बरें शिंपडायत हांव वावुरतलो.